तुझें नाव कितें? मयूर गावडे. खंयसून येता? पिसुल्ले 70च्यान येतालो. म्हाका 3-4 वर्सां खूब प्रॉब्लेम जाल्ले गॅस्ट्रायटिसाचे आनी पोटान बी खूब त्रास जाताले. कितें त्रास जाताले? संडासाक बी येताले आनी केक खाताना बी पचनासले बी. आनी संडास जायनाशिल्लो, कॉन्स्टिपेशनूय जाताले? कॉन्स्टिपेशन जाता, संडास जाता. 3-4 वेळा 5 वेळा बी जातालो दिसाक बी. IBS कशें? हय, आनी पचन बी जायनासलें सारकें बी. खूब पोटान बी त्रास जाताले. कितें कितें उपाय केले हेजेर? ते खूब 3-4 वर्सां खूब अलोपॅथीक बी वखदां केल्ली खूब. ती कांयच फायदो जावना. ते मातशें एकदां घेतले जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम परतून वाडटाले. एकदां घेतल्यार ते पयलीं बरें दिसताले, मागीर परतून आनीक वाडटाले. म्हणजे प्रॉब्लेम वाडत वताले? वाडत वयताले. आनी कितें कितें त्रास जाताले तुका? आनी मायग्रेनाचे जाल्ले. आनी मायग्रेन कितके तेंप जाले? मायग्रेनाचे आतां हालीं जाल्ले, आतां 2-3 म्हयने जातले. आनी मानेचे जाल्ले. मानेचे स्लीप डिस्क प्रॉब्लेम? स्लीपिक प्रॉब्लेम जाल्ले ते सारके जाले. ते कितके तेंप जाले? तेव्हा तशें 2-3 म्हयने, 4-5 म्हयने जातले. ओके. आतां हांगा येवन तुवें ट्रिटमेंट घेवन कसो आहा तूं? आतां कंप्लिटली बरो आसा. पोटाचे प्रॉब्लेम ना, कांय ना? पोटाचे कांयच ना आनी मानेचे कांयच प्रॉब्लेम ना. सगळें बरें आसा. मायग्रेन बी टोटल फिट? टोटल. तुका लोकांक कितें म्हणणें आहा? कित्याक इतकी वखदां केली तुवें आतां इतकी वर्सां, बरो जावना, आतां कशें दिसलें तुका? आतां बरें सगळें इतके वखदां करून कांय फायदो ना. आतां हांगासर बरो जालो. हॅप्पी आहा मरे? हॅप्पी आसा. ओके, बरें. Suffering from chronic health problems like back pain, migraine, stomach problems, menstrual problems, cold and sinusitis, asthma, vertigo, paralysis, knee pain. For all your chronic health problems, one solution. Guaranteed treatment with acupuncture, without surgery, without medicine. At Sai Acupuncture Research Center. For details, visit sagoa.com.